सो जावून राखताय आमकां सदां नीत मोगान सुखां दुखां दिवन आमकां आधार जाताय आमचो बळवंत सांबाळणार संतोषान सोम्या मंदिरान जमल्या गितां गावन माधुर तुका हरसिता आमचेर तुवें वतुल्या सर्देण्या पासत अर्गां भेटयता दिनवाशी काळजान. आयच्या मिसाचे इरादे हे पर्यासात अर्गां मिस दितात रायनर डिसोजा आनी कुटुंब संतकट्टे, संतोष कोरडा उडुपी, रोशन आनी कुटुंब भटकल, स्टॅनली लीटा आनी कुटुंब बसरूर, रिस्टन कॉत बसरूर, लॉन्सिटा आनी रेन्सिटा बांज सस्तान, एडविन गोन्साल्विस होन्नावर, जोसेफ आनी रीटा यल्लापुर, रॉकी डायस बैंदूर, प्रदीप सरावो पियूस नगर, पीटर रेबेल्लो कणाझार, वायलेट डिसोजा बेल्तंगडी, अमिता क्रास्ता मुल्की, तेरेसा डिसोजा बाळेहोन्नूर, अरुण फ्रांसिस डिसोजानी कुटुंब मस्कत, मौरिस बाळेहोन्नूर, अनिता सल्डाना आनी कुटुंब उद्यावर, प्रमिला सिक्वेर आनी कुटुंब उद्यावर, सुमाना रेबेल्लो आनी कुटुंब मंगळूर, वसंती आनी क्लेरा मंगळूर, नितीन मंगळूर, ये डायस सागर, अरुण फर्नांडीस जोग फॉल्स, एल्युशियस आनी बास्टिन बेंगलोर, जेरोम मॅथ्यू, स्मिता जोसेफ मुदूर, एपलिन डिसोजा मूडिगेरे, कैनेट मॉरस ग्रेसी मणिपाल, रोलिटा डिसोजा जल्मन दिसाच्या संदर्भार अंगळ्ळे, ऑल्विन डिसोजा कबळे, जेडन फर्नांडीस कोटेश्वर, सेंट एंटनी फॅब्रिकेशन्स कोटेश्वर, इजिदोर डिमेल्लो आनी कुटुंब अंगळ्ळे, अजय कार्डिन कोणी. तशेंच जॉन आनी एग्नेस डिसोजाच्या आत्म्या खातीर मेसिता, स्टॅनली आनी कुटुंब बसरूर, मायकल डी अल्मेडा बारकोर आच्या तेसावां पासत, डेनिस डिसोजा आनी कुटुंब पियूस नगर हांच्या तेसावां पासत, कुटुंबाक बरी भलायकी मेळच्या तेसावां पासत मेसिता एंटनी ब्रिटो आनी कुटुंब तल्लूर, कोशस क्रास्ता बेळतंगडी, कुटुंबाक देवा दिन जाल्या सान्यां पासत मेसिता तेरेसा डिसोजा बाळेहोन्नूर, कुटुंबाक देवा दिन जाल्या सान्यां पासत मेसिता पौलिन फर्नांडीस जोग फॉल्स, प्रत्येक इराद्या पासत मेसिता संतोष रॉड्रिगस आनी कुटुंब सागर, तशेंच सुधीर केच्चूर बरी भलायकी कुटुंबाक मेळच्या पासत आनी भुरग्याचे देणे मेळच्या पासत सांता थॉमस फर्नांडीस सिरसी, देवा दिन लीना पौलिन डिसोजा आत्म्या खातीर मेसिता रोनाल्ड डिसोजा बेळमन, तशेंच बऱ्या भलायके खातीर मेसिता जसिंता करवालो कोणी. या सकड आमच्या बाबा भयणी खातीर देवान तांकां दिल्ल्या हर एका उपकारां खातीर हे अर्गां बलिदान आमी भेटोवया आनी सांगाता आमचे सर इरादे आमचे गरजो बापाक ह्या बलिदाना सवें आमी भेटोवन दिवया आनी बापाचो देवाचो दैवीक आदार आमचेर गरजेंत आसलेल्यांचेर हर एकल्यांचेर मागून घेवया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग
आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसू. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, लौकीक जिणेंत आमकां बऱ्यांतलें बरें जाय. जागो बाबावा मदें वांटे जाता आसतना बरो जागो हर एकल्यांक जाय. पाड जागो कोणायकी नाका. घरांत केक कुटकी करता आसतना भुरग्यांक बरो पीस जाय. व्हडलो पीस, चेरी आसलो पीस आनी कितें क्रीम आसलो पीस जायचे. धाकटो पीस दिल्यार रडतात. शॉपांक वस्तू हाडूंक येता आसतना बऱ्यांतलें बरें काण घेवचे प्रयत्न आमी करता. पूण आत्मीक जिणेक येता आसतना आमी बऱ्यांतलें बरें विसोवंक प्रयत्न केला गे. बरो वांटो आमचो कन्न घेवंक सदां आमी केला गे. आयच्या देवाचें उतर आमकां हे दिशेन नियाळ करूंक उलो दिता. आमचे सालते जिणेंत प्रमुख जावन आत्मीक जिणेंत बऱ्यांतलें बरें विसोवंक बरो वांटो आमचो कन्न घेवंक देव आमकां आधार दिवंक दी म्हूण आमी मागया. आत्मीक जिणेंत बरो वांटो विंसून काडीन घातलेल्या खातीर देवा लागचें भोगसणें आमी मागया. हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमचे पातकां आमचें उणेंपण आमी उळकून घेवया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातके सर पदवेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडांत विसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायते पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच हांव कुवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमचे पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. सुमिया काकुळट कर, सुमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सुमिया काकुळट कर, सुमिया काकुळट कर. महिमा देवाक वंसर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका देन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासत. आमी तुका वाखणता. सोमिया जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता. सोमिया देवाक देवाचे शेळये तो संसाराचे पाप काढताय. आमची काकुळट कर. तू
बापाच्या उजव्यात बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेसू क्रिस्त एकलोच तो पवित्र, एकलोच तो ईश्वर, एकलोच तो परमेश्वर. आमेन, आमेन, आमेन. प्रार्थूया. सर्वेस्परा ससनांच्या देवा, तुवें पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक कर्या बाबरताचो हुशार प्रसंगदार आनी घरच्या आकांतांत आसलेल्यां सोतीर आसरो करून दिलोय. ताजो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करत देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान तूं जियेत आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससना. पहिले वसाप. निनेवाच्या लोकांक आपली खोटी वाट सांडली आनी देव मोवाळ्ळो. सर्वेस्पराची उतां दुसरे फावटी जोनाक पावले. ऊट आनी निनेवाक त्या व्हड शहराक वस आनी जे सगळे हांव तुका सांगतलो ते त्या शहरांतल्या निवास्यांक परगट कर. जोना भायर सरलो आनी सर्वेस्पराच्या उतराक पळत येवन निनेवाक गेलो. निनेव एक भोव व्हड शहर, तांतल्यान चलून वचूंक 3 दीस लागताले. जोना शारांत भितर सरलो आनी एक दीसभर चलत वचून अशें परगटूंक लागलो. फकत 40 दीस उरल्यात आनी उपरांत निनेव वचून नास जातलो. निनेवाच्या लोकान देवाचेर विश्वास दवरलो. तांणी तांकां उपास परगट केलो आनी सगळ्यांनी वडांनी तशेंच ल्हानांनी गोणये वस्त्रां पांगुरली. ही खबर निनेवाच्या रायाक पावली. तो आपल्या शिंवासना वयलो उठलो, आपली वस्त्रां ताणें काडली, गोणये वस्त्रां तो न्हेसलो आनी गोबरान बसलो. उपरांत ताणें निनेवांत अशें परगट करूंक लायले. रायाचें आनी ताच्या अधिकाऱ्याचें फर्माण हें, मनशां आनी जानवरां गोरवां आनी बकरे कितेंच खावना जावं आनी उदक पियेना जावं. मनशां तशें मुनजाती गोणये वस्त्रां पांगरूं आनी व्हडल्यान देवाक उलो मारूं. जण एकलो आपली वायट चाल आनी आपल्या हाताक लागून आसलेलो जुलम सांडूं. कोण जाणा एकार वेळार देव आपले मन बदलीत आनी आपलो जळतो राग थंड करीत आनी अशें आमचो नाश जावचो ना. देवान तांची प्रतिक्रिया पळयली. तांणी आपले वायट चालीक पाट केली. ही ताणें पळयले आनी जे विघ्न आपूण तांचेर धाडटलो म्हूण ताणें तांकां परगट केलें. त्या विघ्ना विशीं ताणें आपलें मन बदलिलें. ताणें तें तांचेर धाडूंक ना. देवाचें उतार हें. तूं सोम्या जर खोटेपणा लेखशी तर तुजे मुखार रावत कोण. तूं सोम्या जर खोटेपणा लेखशी तर तुजे मुखार रावत कोण. पाताळांत हांव सोम्या हांव तुका बोब मारता. सोम्या आयक म्हजो ताळो. तुजे कान शीत दिवन दीत म्हज्या खालत्या विनंतेच्या ताळ्याक. तूं सोम्या जर खोटेपणा लेखशी तर तुजे मुखार रावत कोण. तूं सोम्या
जर खोटेपणा लेखशी सोम्या तुझे मुखार रावत कोण तुझे लागीं आसा देखून पातकाचे भोगसाणे आमकां आसा तुजी भया भक्त तूं सोम्या जर खोटेपणा लेखशी तर तुझे मुखार रावत कोण ये इस्रायला सोम्याची वाट पळेवन राव कित्याक ताचे लागीं आसा काकूळट संपूर्ण सुटका ताचे थावनच लाभता तोच इस्रायलाक ताच्या सर्व खोटेपणांतलो सोडयतलो तूं सोम्या जर खोटेपणा लेखशी तर तुझे मुखार रावत कोण तूं सोम्या जर खोटेपणा लेखशी तर तुझे मुखार रावत कोण Alleluia, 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 Alleluia. देवाचें उतर आयकून ते पळतात ती चड सुभागी Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता जेजू आणि ताचे शिष्य पैण करून वेताना एक हळ्ळेक येवन पावले ते मार्ता नांवाचे एक स्त्रियेन जेजूक आपल्या घरांत घेतलो तिका मोरी नांवाची एक भयण आसली आणि ही सोम्याच्या पांयां सरशी बसून ताचे शिकवण आयकत आली पूण मार्ता जायते सरबाराय करचार पडले आणि जेजू सरशी येवन म्हणाले सोम्या म्हज्या भयणीन म्हाका एकलेकच वावरूंक सोडलां हाचे विशांत तूं कांय खबरेर नाय मो तिका चिक्कें म्हजे कुमकेक येवंक सांग पूण सोम्यान तिका जाप दिवन म्हणलें मार्ता मार्ता तूं साबार संगते विशांत कंत हुस्को करन आसाय पूण गरजेचें एक मात्र मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला आनी तिचे लागसो तो काडन व्हरचें नांत देवाचे उतर हे क्रिस्ता ते म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो हांव एक दीस जेरीच्या घरा पावलो आनी हांव थंय पावतच कामार आसलो जेरी उठोन बेसांव मागोन चिक्कें बसा फादर आतां हात धुवन आयलो म्हणालो आनी हांव बसलेंच तो आयलो आनी म्हजे लागीं उलोवंक लागलो भितर आसली तिची पतीन लुसी आयली आनी येवन बेसांव मागे लागली आनी परत्यान कुजनाक धांवताना हांवें म्हणलें कुजनाक वचनाका आतां लॉरीच्या घरा वचून एक कडक कॉफी पिवन आयला मात्र म्हणून हांवें म्हणलें आनी ह्या वेळार लुसीबाई म्हणा लागली कांय तरी पिये फादर एक बोंडो काडलो आसा
तो बेतून दिता इल्लें उदक जाल्यार पियेया म्हणून तक्षण वचून बोंडो बेतून ताचें उदक म्हाका हांडी लागली आनी भुरग्यांक ती आपय लागली अळे पाद्रापालाकचें बेसांव काणगे आनी थंयसर पाद्रापालागे उलया आनी सक्कां येवन थंयसर उलोवंक बसलीं आनी आवय बापाय म्हणा लागली फादर भुरग्यांक इल्ली दूद सांगा इल्लें बरें शिकोवंक सांगा इल्लें मागणें करूंक सांगा म्हणा लागलीं आनी हांव तांच्या लागीं उलयल्या वेळार ती म्हाका चीत दिवन आयकूंक लागलीं आनी तांणी दिल्लें तें बोंड्याचें उदक पिवन हांव त्या घरांतावन भायर पडलो जेरीच्या घरा वेच्या पयलें हांव लॉरीच्या घराय गेल्लो आनी लॉरीच्या घरा गेल्ल्या तक्षण थंयसर लॉरी काम करनासलो आनी हांव थंयसर गेल्लेंच गुड इवनिंग फादर म्हणा लागलो हांवें म्हणलें गुड इवनिंग म्हणलें तो म्हणा लागलो चिकें वचून भितर बसा फादर म्हणून तो गेलो आनी भायर वचून बायलेक फोन करी लागलो बायल खंय शेजारा गेल्ले कोण ना अळे पाद्रा पयला बेग्गी ये म्हणून बायलेक फोन करी लागलो आनी म्हजे लागीं हांव आत्तां येता म्हणून शिदा गेटी भायर गेलो 10 मिनट हांव रावलो कोणीय नात आनी ताचे उपरांत बायल आयली लॉरीची बायल आनी चिकें बसा फादर गुड इवनिंग हांव थंय गेल्ली बिजी आसली म्हणून कुजनाक सदवली हांवें म्हणलें नाका बाये कांय पिवूंक करचें नाका म्हणल्यार आयकोना कुजनाक गेली परत्यान 10 मिनटां थंयसर हांव एकसरो आनी इल्ल्या वेळा उपरांत लॉरी आयलो व्हडली एक पटली कितें गे अन्न शिदा भितरच गेलो आनी ताचे उपरांत 5 मिनटां परत्यान थंय राखोंक मेळ्ळें ताचे उपरांत ती फाटीं आयली फाटीं येता आसतना लॉरीच्या बायलेच्या हातांत व्हडलें सयत कप आनी धट्ट आपुट्ट बरी कॉफी आनी सांगता लॉरीच्या हातांत एक व्हडली ट्रे आनी त्या ट्रेयांत कितें सगळीं खाणां थंयसर आसलीं चकल्यो आसल्यो लाडू आसले आनी ताचे उपरांत होळिगे आसलें आनी जिलेबी आसली आनी इतलीं पुरो काणांची रास त्या ट्रेयांत आसली आनी उपरांत भुरग्यांक ती आपय लागलें अळे पाद्रा पयला येया म्हणा लागलें आनी भुरगीं तांच्या मोबायला सांगातात आयलें गुड इवनिंग फादर म्हणलें म्हणा लागलें हांवें गुड इवनिंग म्हणलें आनी एकलो एका कोणशाक बसलो आनी एकले आनी एका कोणशाक बसलें आनी मोबायलार तांचो खेळ ताणें मुखार सिलो ताच्या उपरांत इल्लोसो वेळ बसून हांव वेता म्हणून हांव त्या घरांतावन भायर पडलो मुखार भावांनो आनी भयणींनो ह्या दोनी घरांची भेट करून इगर्जेक पाटी वेता आसतना म्हाका भोगलें झेरीन बरो वांटो विंसून काडला म्हणून आनी म्हाका झेरीच्या घरांतावन भायर पडटा आसतना जाल्ल्या तितलो संतोश लॉरीच्या घरांतावन भायर पडटना जावंक ना कित्याक मुगाळ भावांनो आनी भयणींनो कित्याक झेरीन बऱ्यांतलो बरो वांटो विंसून काडलो आयची शुभ वार्ता आमी नियाळ करता आसतना आमकां बऱ्यांतलो बरो वांटो विंसून काडूंक जेजू आपयता आयची मार्ताची आनी मुरयेची काणी आसलेली सुवार्ता आमी आयकाली आनी तुमकां कळीत आसा जावं पुरो ही सुवार्ता लुकाच्या वांजेलांत मात्र आसा दुसऱ्या खंयच्याय वांजेलांत ही सुवार्ता आमकां वाचूंक मेळना जुआंवच्या वांजेलाक गेल्यार मार्ता आनी मुरये विशांत उल्लेख केल्लो आसा आनी लाजराच्या मरणा वेळार तो थंयसर गेल्ल्या विशांती आमी उलयता तशें म्हणटा आसतना मुरी आनी मार्तासो आनी तांच्या भावा लाजरासो जेजू लागशिल्लो इश्ट जावन आसलो आनी तांच्या घरा तो जेवणाक वेतलो आनी आयचे सुवार्तेंत जेजून तांच्या घरा जेवणाक वेचें तें पयले फावटी न्हय
तो केदाळाय थंयसर जेवणाक वेतलो. आनी आमी पळयता मुरी आनी मार्ता ही कोण जावन आसली. ती 12 जाणां शिसां मदली एकलिंगे न्हय. जेजून 70 जाणांक शिसांक वेंचून काडलें. त्या 70 जाणां मदले मुरी आनी मार्ता आसलिंगे ना. बदलाक मुरी आनी मार्ता खंयच्या पंगडांत आसलिंगे म्हळ्यार आमी सुवार्थेंत वाचता थोड्यो स्त्रियो कितें करतल्यो गे म्हळ्यार जेजूच्यो आनी शिसांच्यो गरजो तांच्या दुडू बदकान सुदारसिताल्यो न्हय गे. आनी असल्या जेजूची आनी ताच्या शिसांच्यो गरजो सुदारसिताल्या स्त्रियां पैकी मुरी आनी मार्ता एक जावन आसली जावंक पुरो. आनी त्या एका दिसा कितें जाता गे म्हळ्यार थंयसर जेजू आनी ताचे शिस मुरी आनी मार्ताच्या घरा वेतात. आनी थंयसर मार्ता जेजूक आनी ताच्या शिसांक तांच्या घरा स्वागत करता तांकां सत्कार दिवचे खातीर. आनी आमी पळयता जुदेवांच्या त्या संप्रदाया प्रकार सैऱ्यांक मात्र न्हय परक्यांकी सत्कार दिवची करणी जावन आसा वर्ती करणी देवाक मानवोवची ती करणी. आनी त्या देखून आमी पोरण्या सोल्ल्यांत पळयता जेन्ना अब्राहम मामरेच्या रुखा मुळी जाणांक पळयता तक्षण तो कितें करता तांकां भितर आपयता तांकां सुदारसिता तांकां कितें गरज आसा तें सगळें तो तांकां दिता. आनी त्या देखून सैऱ्यांक सुदारसूंचें एक वर्तें रितीचें एक काम म्हणून जुदेव लेखून आसली. आनी त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमी पळयता हांगासर जेजू आनी ताचे शिस तांच्या घरा आयलेल्या वेळार मार्ताचें गुमान खंयसर आसा. मार्ताचें गुमान जेजूक आनी ताच्या शिसांक सत्कार दिवच्या कुशीन आसा. कित्याक सत्कार दिवची ती वर्ती करणे. पूण मुरी कितें करता आमी पळयता मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो मुरये विशयान तितलें सांगलां. मुरी जेजूच्या पांयां तळा बसोन जेजूक आयकोन आसली जेजूची शिकोवन आयकोन आसली. मुरी जेजूक आनी ताच्या शिसांक सत्कार करच्या कामांत वचोंक ना. आनी अशें आसता आसतना मार्ता कितें करता. मार्ता जेजू लागीं येता आनी म्हणटा सुम्या म्हज्या भयणीन म्हाका एकलेकच वावरूंक सोडलां. हाचे विशयांत तूं कांय खबरेर नाय मू तिका चिक्के म्हजे कुमकेक येवंक सांग. आनी तो वळ मोगाळ भावान आनी भयणीनो जेजू मार्ताक नाजूकायेन भेस्टायता आनी म्हणटा मार्ता मार्ता तूं सबार संगती विशयांत खंत हुस्को करनासाय पूण गरजेचें एक मात्र मुरयेन बरो वांटो विसरून काडला आनी तिचे लागसो तो काण व्हरचें नांत. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो ह्या सुवार्थेच्या वाचपा विशयांत सबार प्रसंगदार असलें एक चिंताप दितात. हांगासर मुरी आनी मार्ता दोन रितींच्या आत्मीक जिणेचे गुर्त म्हणून मार्ता क्रियाळ रितीच्या जिणेचो गुर्त जाल्यार मुरी जावन आसा आध्यात्मीक जिणेचो गुर्त. क्रियाळ आसचें आनी माज्ञान आसचें दोनूय संगत्यो बऱ्यो आनी त्या देखून मार्ता क्रियाळ आसच्या आत्मीक जिणेचो गुर्त जाता आसतना मुरी ध्यानांच्या जिणेचो गुर्त जाता अशें सबार प्रसंगदारांनी सांगलेलें आसा. पूण हें चिंताप आजकालचें चिंताप न्हय. 3ऱ्या शतमानांत आमी पळयता क्रिस्ता शका 3ऱ्या शतमानांत ऑरिजीन ऑफ अलेक्झांड्रिया म्हणलो एकलो व्यक्ती तो असलेंच चिंताप त्या काळार दिता.
आनी थोडे कितें म्हणटात की म्हळ्यार हांगासर जेजू मार्ताक तिने चड क्रियाळ आसचे खातीर बेस्तायता म्हणून आनी मुरयेचे नडतें तो स्विकार करता अशें म्हणून अर्थ थोड्या जाणांनी दिल्लो आसा. म्हाका भावान आनी भयणीनो हांवें विचारचें हांगासर आजचो अर्थ इतलोच गी या हाच्या की सडीत आसा. आमी सांगचें जाल्यार म्हगाळ भावान आनी भयणीनो हाचो अर्थ इतलोच न्हय हाच्या की सडीत आसा. आमी इल्लेशे गुमान दिवन हें देवाचें उतर वाचलें जाल्यार आमकां थंयसर कळटा. सुवार्थ आमकां कितें सांगता गे म्हळ्यार मार्ता जायती सरबराय करच्यार पडली म्हणून. हांगासर कोंकणींत भाशांतर केल्लें तितलें म्हाका पसंद जायना. कित्याक म्हळ्यार इंग्लिशांत तुमी वाचलें जाल्यार थंयसर कितें सांगलां गे म्हळ्यार मार्ता वॉज डिस्ट्रॅक्टेड विथ मच सर्विंग. डिस्ट्रॅक्टेड म्हणलो शब्द थंयसर उपयोग केल्लो आसा. कोंकणींत सरबराय म्हणून सांगलां. डिस्ट्रॅक्टेड आनी सरबराय एकाच अर्थाचे जायनात. आनी त्या देखून निजायकी कितें गे म्हळ्यार मार्ता वॉज डिस्ट्रॅक्टेड विथ मच सर्विंग. आनी आमी पळयता तोवळ मार्ता कितें करता गे म्हळ्यार जेजू लागीं मुरयेक आपणाच्या कुमकेक येवंक सांगता. जेजू लागीं म्हणटा मुरयेक सांग म्हज्या कुमकेक येवच्याक. आनी तोवळ परत जेजू कितें म्हणटा गे म्हळ्यार मार्ता मार्ता तूं साबार संगती विशान खंत हुस्को करनासाय. आनी कोंकणीचे भाशांतर हांगाय म्हाका तितलें पसंद ना. कित्याक म्हळ्यार इंग्लिशाक तुमी गेल्यात जाल्यार थंयसर कितें बरयलां गे म्हळ्यार मार्ता मार्ता यू आर एंग्शियस अँड ट्रबल्ड अबाउट मेनी थिंग्स. ट्रबल्ड म्हणून सांगलां. एका कडेन मेरी वॉज डिस्ट्रॅक्टेड आनी एका कडेन मेरी वॉज ट्रबल्ड. आनी त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो जेजू मार्ताक कित्याक बेस्तायता गे म्हळ्यार तिच्या सत्कारा खातीर न्हय बदलाक शी वॉज डिस्ट्रॅक्टेड शी वॉज ट्रबल्ड. आनी त्या खातीर जेजू मार्ताक बेस्तायता म्हणून आमी म्हणयेत. आतां डिस्ट्रॅक्टेड या ट्रबल्ड म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ कितें अर्थ कितें. आमी ग्रीकाक गेल्या जाल्यार थंयसर उपयोग केल्लो शब्द असो आसा पेरिस्पावो. पेरिस्पावो म्हणून थंयसर बरयलां. पेरिस्पावो म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ कितें गे म्हळ्यार पयस वचचें मन दुसऱ्या कडेन वचचें. आमी पळयता जायते फावटी आमचे भुरगीं फोंडार आसतात आनी दुसऱ्या एका कामार आसतात शिकपांत आसतात. आनी शिकोवन आसता आसतना कितेंय मोबायलाचो आवाज जाल्ल्या कुडले फोंडांक कशें गेलीं डिस्ट्रॅक्ट जालीं. म्हळ्यार शिकपा कडेन आसलेलें गुमान तांचें त्या फोंडान कशें ओडलें. थोडे फावटी आमी मागणें करता न्हय गे. मागणें करता आसतना पुजनांत खरपल्लो आवाज येता. कितें गे आमी दवरून येता गॅस पालवो ना म्हणल्यार उडास येता आनी आमी धांवता. मागण्याच्या संगतीत आमी कुजनांक धांवता. आमी कितें जाल्या डिस्ट्रॅक्टेड जाल्या ट्रबल्ड जाल्या. आनी त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो डिस्ट्रॅक्टेड म्हळ्यार कितें गे म्हळ्यार एका गरजेच्या संगतीत आमी पयस वचचें. आमकां आनी संगतीन गरजेच्या संगतीत वचचें. आनी हांगासर मार्ताक थंयसर तिचो सत्कार कितें करता गे म्हळ्यार एका गरजेच्या संगतीत एका बऱ्यांतल्या बरे संगतीत तिका दुसऱ्या कडेन व्हरता. आनी त्या देखून आमी पळयता जेजू तिका बेस्तायता. पळय मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो हांगासर आमी पळयता जेजू हे दोन शब्द उपयोग करता. एक डिस्ट्रॅक्टेड आनी ट्रबल्ड. आनी त्या खातीर जेजू मार्ताक बेस्तायता. आनी जेजून उपयोग केल्लो आनी एक शब्द आसा तो कितें गे म्हळ्यार एंग्शियस. तूं जायतो खंत हुस्को करनासाय
खंत कर नासाय खंत म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ वेगळोच आसा थंयसर ग्रीक भाशेंत हो शब्द मेरीम नावो म्हणून आसा आनी ताचो अर्थ कितें गे म्हळ्यार आमच्या मतींत जायते गुवोन आसचें जायती विराराय आसची जायतो हुस्को आसचो जायती कंत आसची जायते कळवळ्ळे आसचे आमी हांगासर मिसाक बसून आसाव शर्मा आयकोन आसाव कितलीं चिंतनां आमच्या मतींत येवन वेतात कोण ना न्ही गे केदाळा खेर जाता केदाळा वसोंक जाता बस मेळटा गे आनी खंय आसा गे ही गरजेची संगत मिसांत आसची पूण जायत्यो संगत्यो आमकां कितें करतात गे म्हळ्यार हे कळवळे आमकां कितें करतात गे म्हळ्यार ह्या गरजेच्या संगतेंत आमचें गुमान दिवंक सोडिनात बदलाक आमकां गरजेच्या संगतीत हांव न्हू पयस व्हरतात हो खंत हुस्को सारको न्हय म्हणून हांगासर आमकां सांगलेलें आसा आनी आमी पळयता लोकाच्या वांजेलांत 12व्या अवस्वरांत 22व्या वाक्यांत जेजू शिसांक येंस म्हणटा तो म्हणटा देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें आजचो लेखा व्हरतो हुस्को तुमकां नाका म्हणून थंयसर तो सांगता काट फुलां पळया म्हणटा सुकण्यांक पळया म्हणटा आनी त्या देखून तो म्हणटा पयलें सदां तुमी देवाचें राज त्या देखून मगळ भावांनो आनी भयणीनो जेजू मार्ताक बेश्टायता आसतना कित्याक बेश्टायता गे म्हळ्यार ती तिच्या त्या सत्कारा वरवीं 2 समस्यांक पडटा त्या समस्यांत तिणें भायर येवच्याक जेजू तिका बेश्टायता खंयचे ते समस्ये पयलें शी वॉज डिस्ट्रॅक्टेड शी वॉज ट्रबल्ड आनी दुसरो समस्या कितें गे म्हळ्यार लेका व्हरतो हुस्को लेका व्हरती खंत त्या देखून मगळ भावांनो आनी भयणीनो हांगासर जेजू ही तिदवण मार्ताक दिता ही तिदवण हाडूंक ह्या उतरा मुखांतर तो मार्ताक आपयता आनी आमकांय तो आपयता आतां मुरये विशांत आमी चिंतचें जाल्यार मुरये विशांत नियाळ करचो जाल्यार मुरये विशांत कितें सांगलेलें आसा इल्लेशें सांगलेलें आसा मुरये विशांत जेजू म्हणटा पूण गरजेचें एक मात्र मुरयेन बरो वांटो विंचून काडला आनी तिचे लागसो तो काण व्हरचें नांत आनी मुरयेचें हें जिवीत पळयल्यार थोड्यो संगत्यो आमकां हांगासर शिकोवंक मेळटात जेजू मुरयेच्या घरा येवंक ना न्ही जेजू कोणाच्या घरा गेल्लो मार्ताच्या घरा गेल्लो मुरी जावं पुरो मार्ताची भयण मार्ताच्या घरा येवन रावली कोण ना ह्या मार्ताच्या घरा रावतले कोण ना तें मुरयेचें घर न्हय हांगासर धनीक कोण गे म्हळ्यार मार्ता सुवार्ता वाचतना आमकां कळटा मार्ता जेजूक तिच्या घरा स्वागत करता आमी पळयता मगळ भावांनो आनी भयणीनो हांगासर जेजू हळ्ळेक येवन पावता आसतना तांच्या घरा रिकता आसतना मुरी कितें करता गे म्हळ्यार सोम्यांच्या पांयां सरशीं बसून ताची शिकवण आयकता पांयां सरशीं बसचें म्हळ्यार कितें परत आमी जुदेवांच्या त्या चिंतपाक फाटीं गेल्या जाल्यार पांयां सरशीं बसचें म्हळ्यार एकल्यान आनी एकल्याक मेस्त्री म्हणून स्विकार करचें आनी एकल्यान आनी एकल्याचो शीस जावंक तयार आसचें तयार जावचें या शीस जावन उरचें आनी हाका एक दृश्टांत आमकां धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांत वाचूंक मेळटा सांब पावलो ताचो पयल्याचो अनुभव विवर्सीत आसतना तो म्हणटा धर्मदूतांचे कृत्यां पुस्तक 22वो अवस्वर 3रें वाक्य अशें आसा तो म्हणटा हांव एक जुदेव आमच्या पुर्वजांचें नियमशास्त्र बारीकसाणेन पाळूंक गमालियेलाच्या पांयां लागीं हांव शिक्षीत जाल्लो म्हणटा तशें म्हळ्यार अर्थ कितें गमालियल पावलोचो बापाय म्हणून गे न्हय बदलाक पावलोन गमालियलाक आपणाचो मेस्त्री म्हणून मानून घेतलें आनी पावलो गमालियलाचो शीस तो जाल्लो गमालियल पयल्या शतमानाचो एक वर्तो राब्बी जावन आसलो आनी त्या देखून मोगाल भावान आनी भयणीनो
मुरी जेजूच्या पायांतळी बसता असताना ती जेजूक मेस्त्री म्हणून घेता आणि ताची शीस जावंक ती विसवण करता. मगळ भावांनो आनी भयणीनो, जुदेवांचो एक बूक आसा आनी त्या बुकाचें नांव मिशना म्हणून. आनी त्या मिशना बुकांत कितें आसा की म्हळ्यार जुदेवांच्या मालगड्यांचे संप्रदाय थंयसर बरयलेले आसात. आनी त्या मिशना बुकांत एक प्रबंध आसा आनी त्या प्रबंधाचें नांव जावन आसा एबोथ या आबोथ. आनी ह्या प्रबंधांत पयल्या अवस्वरांत 4थ्या वाक्यांत एक विशय थंयसर आसा. आनी हांगासर राब्बितावन शिक्षा प्रामुख्यते विशीं अशें सांगलेलें आसा. थंयसर आसलेलीं उतरां अशीं आसात, हांवें कोंकणीक तर्जुमा केल्यांत. थंयसर म्हणटा, तुजें घर जाणट्या संन्यासींक या ऋषींक मेळसो जागो जावं दी आनी तांच्या पायांच्या धुळी मध्ये बसून ताणेन तांचे शब्द तुमी पियेया. हांव रिपीट करता, तुजें घर जाणट्या संन्यासींक या ऋषींक जाणट्या मनशांक मेळसो जागो जावं दी आनी तांच्या पायांच्या धुळी मध्ये बसून ताणेन तांचे शब्द पियेया. हांगासर राब्बी कितें सांगता? पळय मगळ भावांनो आनी भयणीनो, तुजें घर जावं दी जाणट्या मनशांनी तवळ तवळ बेटेक येवचो जागो. तुजें घर पार्टी करचो जागो मात्र जावंक नजो. तुजें घर खेळोंक भुरग्यांक आपोवचो मात्र जागो जावंक नजो. आनी एकल्याक टीव्ही पळोवंक आनी कितें पट्टांगा मारूंक आनी कितें खोबरो उलोवंक असो जागो जावंक नजो. बदलाक तुजो घर कोणाचो जागो जावंक जाय? जाणट्या मनशांनी येवन जाणतिकायेची उतरां उलोवचो जागो जावंक जाय. आनी परत आमी पळयता थंयसर तो कितें सांगता की म्हळ्यार ते जाणटे मनीस येता आसतना कितें करूंक जाय? तांच्या पांया मुळांतल्या धुळींत बसोवंक जाय. तांच्या शिकवण्यांतले आमी पियोवंक जाय. तांकां धांवनवचें न्हय. थोड्या पटी कोणी आमच्या बऱ्यापणांक सांगूंक येता आसतना आमकां जायना न्ही गे. आमच्या बऱ्याक सांगल्यार जायना, आमी तांकां धांवडायता. तुवें काल्यां सांगचें म्हाका, तूं वच निकळ, आनी तूं आयल्यारय आमकां जायना. आमकां बरें सांगचें मनीस नाकात, आमकां सारकी वाट दाखोवचें मनीस नाकात. त्या देखून मगळ भावना बीन हांगा कितें सांगलां गे म्हळ्यार आमचें घर जाय जाणट्या मनशांनी येवचें घर. आनी हांगासर मोरी कितें करता मगळ भावान आनी भयणीनो? मोरी हेंस करता. जेजूची जाणतिकेची उतरां आयकोवच्या खातीर जेजूच्या पायांतळी धुळींत बसून जेजून सांगची उतरां ती पियेता. ताणेन म्हळ्यार बरी ती उतरां ती पियेता आनी तिची थान ती भागयता. मगळ भावांनो आनी भयणीनो, हो जावन आसा व्यत्यास मोरये आनी मार्ता मदलो. तर मगळ भावांनो आनी भयणीनो, हांगासर खंडीत जावन मार्ता क्रियाळ जिणेचो गुर्त आनी मोरी ध्यानांच्या जिणेचो गुर्त. आनी मगळ भावांनो आनी भयणीनो, मुखार आमी वेता आसतना आमकां थंयसर कितें सांगलां गे म्हळ्यार मोरी बरो वांटो विंचून काडटा. ताचो अर्थ कितें? ताचो अर्थ इतलोच, सेवा पाड न्हय, काम पाड न्हय, क्रिया पाड न्हय. काम क्रिया रितीन आसचें भोव गरजेचें. तरी मगळ भावांनो आनी भयणीनो, ताच्याकी वर्तें कितें गे म्हळ्यार सोम्यांचें शीस जावन आसचें अती गरजेचें. जर म्हजें खंयचेंय काम, जर म्हजी खंयचीय राठावळ जेजूचें शीस जावच्या त्या संगतींत म्हाका पयस व्हरता जाल्यार देव आमकांय खंडीत जावन बेस्तायता. त्या देखून जेजू आज आमकां ह्या सुवार्ते मुखांत कितें संदेश दिता गे म्हळ्यार खंयचीय आमची राठावळ, खंयचेंय आमचें काम आमकां जेजूचो शीस जावन आसच्या त्या संगतींत आमकां कान व्हरचे तसली कामां ती क्रिया जावंक नजो. त्या देखून मगळ भावांनो आनी भयणीनो, हें आमी वांटून हें आमी चिंतूंक जाय. आनी असलें जिवीत
आमी जियोंक जाय बरो वांटो आमी वेंचून काडूंक जाय कशें आमी पळयता केक वांटता आसतना भुरगीं बऱ्यांतलो बरो वांटो वेंचतात दुसऱ्यो केकीच्यो पीस पाड म्हणून न्हय त्यो कोडू म्हणून न्हय त्यो बऱ्यो तशेंच कामय बरें पूण ताच्याकी वर्तें बरें कितें म्हळ्यार जेजूक आयकुचें जेजूचें खरें शीस जावन उरचें आमच्या चलते जिणेचेर इल्लीशी नदर आमी घाल्या मगळ भावान आनी भयणीनो आमच्यो राटावळ्यो आमच्या मागण्यांतावन आमकां पयस व्हरतात गे आमी आयताराचे मिसाक वेता आमच्यो राटावळ्यो मिसांत गुमान दिवंक आमकां अडकळ हाडटात गे आमच्यो संवयो कुटुंबाच्या जबाबदाऱ्यांतावन आमकां पयस व्हरतात गे आमचे मोबायल आमचे गेम्स टीव्ही भुरग्यांक तांच्या शिकपातावन पयस व्हरतात गे फिरगजेच्यो चटवटिको राटावळ्यो प्रत्येक जाण ह्या जागांक मागण्यांतावन एक बरो शर्माव तयार करचे जबाबदाऱ्यांतावन पयस व्हरतात गे आमचे वाचप जावं पुरो नुस्तें वाचपां आतांचे भुरगीं वाचता जावं पुरो फिक्शन नॉन फिक्शन वाचप तें बायबलाच्या वाचपातावन आमकां पयस व्हरता गे ह्या उतरान सांगचें तर मगाळ भावान आनी भयणीनो एक जेजूचो खरो शीस जावचें तावन कितें म्हाका पयस व्हरता तें सगळें पयस करूंक आनी सोम्याचो शीस जावन उरसो बरो वांटो वेंचून काडूंक देव आमकां आपयता तर मुरयेन वेंचून काडलेल्या बरें बऱ्यांतलो बरो वांटो सदांच आमी वेंचून काडूंक देव आमकां आदार दिवंक दी म्हणून ह्या मिसाचें बलिदान मुखारसून व्हरता आसतना एका काळजान आनी एका मनान आमी मागया उबी रावया देव आमचो काकुळतीचो बापय आमचे मागणी तो आयकता आमच्या गरजां तो पावता ताचेर विश्वास दवरून आमच्या गरजां खातीर आतां बावर्तान आमी मागया सर्गींच्या मोगाल बापा पळय सभेच्या सर वडिलांक तुज्या कृपेन भर तुजे मिसांव भोव संतोशान आनी मोगान पंथा पावूक तांकां उबेन भर आनी तुज्या बेसावांनी प्रेरीत कर म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक आमच्या राष्ट्राच्या तशे राज्याच्या सर सरकारी मुखेल्यांनी प्रामाणीकपणी तांचो वावर करूंक आनी गरजेवंताक आदार न्याय नितीन वावरूंक सगळ्यांनी बरेपण जायशे करपा लाभय म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक सांतंतनी समर्पिल्ल्या ह्या पुणशेताचे उदय खातीर माडून हाडिल्ल्या सर योजना खातीर आर्थीक कुमोग दिवंक भक्तिकांक बरें मोन दी तांच्या उदार मोनाच्या दाना मुखांत्र हांगाचें काम वेगीच पंथा पावोवंक तुजो आदार सांत अंतोनी मुखांत्र फावो कर म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक सर पिडेस्तांक प्रायवंताक निराशितांक एकसूरपणांत कश्टतेल्या तुजो मोगान भरवशान भर तुज्या सांगातपणान तांकां संतोष समाधान मोग मेळोवन तांची जिणी शांतपणान सारूंक फावो कर म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक सर युवा जाणांक तुजे समोर हाडता हांव तांचे फुडार नंदन कर तांचे आवय बापाय तांकां बरो मार्गदर्शन जायशे कर शेगुणांनी तांकां नेटाय बावार्थान तांकां बर तुज्या मोगाचो उजो पेटाय तांच्या शिकपान तांची मोत उजवाडाय म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक सर्गेंच्या मोगाळ बापा आमी तुजे समोर दवरलेली आमची जण एकल्याची मागणी हांगासर येवच्या यात्रिकांची मागणी सांत आंतोनीच्या भक्तिकांची मागणी तूं दयेन आयकून घे आनी तुजो उरतो आदार आमकां दी तुजो आदार घेवन हें संवसारी जिवीत आमी जियोंक आनी एक दीस त्या सर्गेंच्या राजान तुज्या सहवासान निरंतरी आमी जियोंक तूं आमकां सुमेस्तां फावो कर हे मागणी आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान सर्वेस्परा सृष्टीच्या रस्त्यावर आम्ही तुका दिन वाचता आणि तुझ्या उदारपणान तू आमकां दिला वो म्हणून आम्ही तुका भेटयता प्रितमेन केला मिशांच्या वगण केला आमकां जिवीत असो उंडो जातलो
परसरस्तेच्या रस्त्यावर आम्ही तुका ते निवासान तुझ्या उदारपणान तुवें आमकां दिला दाखोवन दाखवायला मनशांच्या लोकांना तुमकां मुक्ती वन सतलो सर्व स्पर्धा पटकांची म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. भोव मोगाळ बापा तुजे परजेची बेटवणी मानून घे. भाग्यवंत आंतोनीचे परबे समायर आमी ती तुका समर्पिता आनी तिचे वरवीं तुज्या अपरिमीत मोगाची काकुळत भोगूंक आमकां फावो जावं म्हण मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आणि ससनांच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तै जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो पदवासो सांतांतून तुझ्या भक्ताच्या मानाक ही परब संभ्रम तुझे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचे गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या दरम्यान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र बारांसो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. वन सर्गेन तुका जय वन सर्गेन तुका जय वन सर्गेन तुका जय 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 वन सर्गेन तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय वन सर्गेन तुका जय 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 वन सर्गेन तुका जय. बापा करस्तम पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणांची झर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कश्ट मरण ससंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पदकांच्या बक्षाण्या मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा करात. Bawartaso good purgatoria.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या मासो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, जेराल्ड आयजाक आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव पारमुडये देवाचे माय सांगाती भगवंत जुसेत जपते भगवंत धर्मदता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमचें पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गेंचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवड चलयताय ससनांच्या ससनांक. सुम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सुवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत तिने जावन सुभागे. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. अगणित देवा आमच्या प्रितीच्या बापा जेजूच्या आमले कुडी रक्ताच्या जेवणान आमी दादोशे जाल्या तांतूं भक्तेन वांटो घेतलेले वरवीं तुज्या सर्गेंच्या संतोषाक वांटो घेवन एक दीस संपूर्णयन आमी दादोशे जावच्याक तुजे तावन हांगा केदेंस मेकळी जायना जावंक आमकां करपा दी. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.